पिड्यार कुसतलो आता खारें उदक न्हू तें काय आनी हे तर गेलो जाल्यार कांयच करूंक मेळना फुडल्या पावसा उपरांत करूंक मेळटलें कित्याक खारें पडलें म्हणून मागीर काय जायना आतां जो पर्यंत मानस तर सारकी करिना जाल्यार पावसान आमकां रोवंक मेळचें ना आनी गव्हर्मेंट म्हणजे आमकां कांयच लक्ष दिना। शेती करा अशें सरकार म्हणटा मात शेतकारांचे कितें प्रश्न आसा तेच सुटावे करनात अशी बेतके खांडोळा वाठारांतल्या शेतकारांची कागाळ। हांगा आशिल्ल्या मानसीचे उदक आडावपाक लायिल्ली फळी पिड्यार जाल्या मात सरकार त्यो सारके करपाचेर भर दिना म्हूण शेतकार सांगतात। मानसीचे खारें उदक सगळे शेतान घुशिल्ल्यान शेतकारांनी लायिल्ले अळसाणे चवळी मिरसांग्यो आनी हेर भाजीपालो सगळेंच पिड्यार जाला तशेंच शेतकारांचे जायत्या प्रमाणात नुकसाण जाला। सरकारान हाची दखल घेवची आनी आतां तरी ही मानस सारकी करची अशी मागणी शेतकार करतात। मानस म्हणजे आमची ती मानस आशिल्ली पण ती मातशी पिड्यार जाल्ली ताका आमी गव्हर्मेंटाक सांगलें आमची मानस केल्या आमची ती लावपाक जाय म्हणून तें लायता करून ते कोणी पळोवपाक कोण येवना एग्रीकल्चर मनीस कोणूच येवना पळोवपाक। हांवें 2 वर्सां पयलीं आमी प्रायवेट आमी लावन घेतलेली 2-3 वर्सां पयलीं आनी आतां परतून ती केली मानस आनी आतां आमी ह्या तेंपार अळसांदो रोयता आनी त्या आडी आमी वांयगणे म्हणटा ते शेत रोयता मशीन घालून हे थोड्यांनी खणोन हातीन थोड्यांनी खणलेले आनी आतां काल मशीन येयला ते मशीन थोड्या मशीन घातलेले मागीर आतां अळसांद आमच्या सगळी पीक पिड्यार जाली ना आतां अळसांदच आमकां बरो आमकां 20 किलो तरी आमकां मेळटालो आनी थोडे शेत रोयताले आमी तेवूय पिड्यार जाले। आतां अळसांदो ऑलरेडी रोयिल्लो अळसांदे खणले पयलीं खणच्या पयलीं तो मारचो पडटा जमनीर आनी तो मागीर तो किल्लोन येता ऑटोमॅटीक। सो आतां कितें जावन उदक भरिल्ल्या कारणान उदक भरिल्ल्या कारणान आमचें सगळो पिड्यार कुसतलो आतां खारें उदक न्हू तें काय आनी हे तर गेलो जाल्यार कांयच करूंक मेळना फुडल्या पावसा उपरांत करूंक मेळटलें कित्याक खारें पडलें म्हणून मागीर काय जायना आतां जो पर्यंत मानस तर सारकी करिना जाल्यार पावसान आमकां रोवंक मेळचें ना आनी गव्हर्मेंट म्हणजे आमकां कांयच लक्ष दिना नाका तें कितेंच करिना हे शेताक म्हणटा लागून म्हणटा तें इतके वर्सां आपयता म्हणल्यार कितेंच हेल्प करना गव्हर्मेंटान। आतां आमी लुकसाण भरपाय फाटल्यान बुडलेले तेन्ना घातले तेन्ना मात ते एक फेसिलिटी ते सीएमान मातसो प्रोसिजर केलो म्हणून सीएमान तर थोडे पयशे मेळ्ळे आमकां लॉस जाले फाटल्यान 2 हांगा 15 दीस शेत बुडोवन उरलेले आमचे तेन्ना पावसान ते सगळ्याचेच प्रॉब्लेम म्हणून आमकां तेन्ना सीएमान हें केल्लो म्हणून आमकां तो थोडे हेल्प मेळो आमी कितेंच हेल्प मेळना ह्या शेताक लागून ह्यान पळय सगळे इंजिनियर येवन गेले तुमकां बांद बांदून दिता अजून पासून तो बांदाचे कांय प्रोसिजर सगळो जाला बांदाचे सो कांयच करूना आमचो बांदू थोडो 2 कडेन खावटे पडलेले फाटल्यान शेतकारांनी लागून थोड्यांनी हेल्प करून तो बांदून घेतलो थोडो आनी तो आमचो एस्टिमेट बी सगळो जाला पूण अजून तो काम चालू करपाचें कशेंच ते हे करिना गव्हर्मेंट। आतां भाजये तुमी बियाणी ऑलरेडी घाल्या सगळ्या शेतकऱ्यांनी भाजी अळसांदो रोयता थोडे तांबडी भाजी रोयता मोर सगळे आतां उदकापना गेले काय आतां जावचें कुसतले सगळे कुसतले अशें। सो आतां गव्हर्मेंटा कडेन कितें तुमचो गव्हर्मेंट एक्शन कितें तरी हांव हेल्प करा बांद बांदूंक जाय आशिल्लो आमचो तो बांदूक काय करिना मानसेकूय हेल्प करिना ते येवन पळयत ना ऑफिसान बसता आनी सगळे कितें उलयता अशें करुया तशें काय फायली धाडले आसा कांयच करिना ते थंय बसून खुर्चेर बसून खुर्चेर अशें ते कांयच कामां नासता हांवें स्वता पळयलां एग्रीकल्चर कामां कांयच करिना ते बसता 2 जाणांची कामां पूण 4 जाण दवरला स्टाफ कितेंच कामां करिना हे गव्हर्मेंटाक कळोवंक जाय न्हू सीएमाक लक्ष मारूंक जाय आमच्या मंत्र्यान मारूंक जाय कितेंच हेल्प करिना ते शेतकारांक सांगता ते शेतकरी अशें बरें तशें म्हणून